नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राज्यांत ग्रँड अलायन्स जातलें काय जावचें ना हाचो प्रश्न आतां फाटीं पडला. ग्रँड अलायन्स जावपाची शक्यता निदान झेडपी इलेक्शना पुरती तरी आतां संपुश्टांत आयल्या. अलायन्स जावपा खातीर ज्या लोकांनी यत्न केले ते आतां कडेक सरल्या आनी परिस्थितीचेर कांय गजाली तांणी सोडून दिल्या. जो तो आपलो एकला चलो रे असो मार्ग घेवन फुडें वचपाक लागला. तातूंत काँग्रेसचो MLA केपेंचो एल्टन डिकोस्टा हांणी व्यक्त केल्लीं मतां ही स्पश्ट आनी क्लियर आसा. ताणें म्हणलां की एक गोंयकार म्हणून, आमदार मागीर पूण एक गोंयकार म्हणून जर आपणाक तुमी विचारलें जाल्यार आपूण सांगतलो की अलायन्स ही काळाची गरज. गोंय जर साल्वार जातलें, गोंय जर फुडें वतलें आनी गोंय जर फुडल्या पिडीक उरतलें जाल्यार अलायन्स जावपाची गरज आसा. ह्या सरकाराक आनी ह्या पक्षाक हरोवपाची गरज आसा आनी सगळे एकठांय आयल्या शिवाय तें कशेंच शक्य ना. ताणें सांगलां की आपूण आपलें मत व्यक्त केलां, बाकीचें जें कितें आसा तें तुमी अध्यक्षाक विचारा. इश्टानो, ह्या सगळ्या प्रक्रियेंत जो ताचो एक उद्वेग आसा, ताचो जो एक मनाची कळकळ आसा, तळमळ आसा, ती जर पळयली जाल्यार असो तातूंतल्यान एक फील येता की पक्षांतल्या खुबश्या जाणांक अलायन्स जाल्लें जाय. कारण प्रत्येकाक खबर आसा की ते खंय आसा ते. पक्ष कशे तरेन वीक जाला आनी पक्ष कशे तरेन हळू एक मार्जिनलायज जावपाक लागला हाची कल्पना खुबश्या जाणांक आयल्या. हाचो अर्थ असो न्ही की ह्या पक्षा कडेन कार्यकर्ते ना, ह्या पक्षा कडेन संघटन ना किंवा ह्या पक्षाक लोकांचो तेंको ना. लोकांचो खूब सपोर्ट आसा. पण टायम टू टायम जाल्ले जे फुटी करून जे फुटून जे गेले आमदार, ताका लागून पक्षाचो मॉरल हो कमी जाला. आनी ह्या परिस्थितींत जर पक्ष सिंगली गेलो, एकठो गेलो जाल्यार कांय घडचें ना हें सगळ्यांक आतां कळून चुकलां. म्हणून एल्टन डिकोस्टा हांणी आपले स्पश्ट विचार मांडल्या आनी ते मांडटा आसतना खंय तरी तो कोणा कडेन तरी बोट करता. तो म्हणटा तुमी अध्यक्षाक विचारा. हे सगळे प्रक्रियेंत जी चर्चा आमी आयकता, जी चर्चा खूब जाणां कडल्यान कळटा, ते चर्चेंत कितें घडलां तेन्ना खुबश्या जाणांचो एक राग, एक चिंता ही तातूंतल्यान दिसता. आनी ही चिंता पक्षाच्या नेतृत्वा विशीं आसा. हें नेतृत्व एक तर मॅच्युअर ना, ताका राजकारणांतले अंडरकरंट्स, ताका सामाजीक परिस्थिती गोंयची आनी पॉलिटिकल तातूंतल्यान जी गरज आसा बांदपाची, ताचें एक ज्ञान, ताचें एक गिन्यान हें नेतृत्वाक कमी आसा काय कितें. कारण जेन्ना युतीची चर्चा म्हणजे अलायन्साची चर्चा सुरू जाल्ली सुरवातीक, खंय तरी एक त्या मार्गांत एक खो घातलो कोणें तरी. तो खो घालपी मनीस कोण आनी तो काँग्रेसीन आसा काय कितें, तो काँग्रेसचो नेतो काय कितें, तो कोणाच्या इशाऱ्या वयल्यान थोडेशे पक्षाचे जे एकूण धोरण आसा ताका तोडो दिता काय कितें, असो एक प्रश्न कांय जाण आतां खाजगीत तरी विचारता. तो कोण हाची जाप ही आतां लिडरांनी दिवची पडटली पक्षाच्या. आनी युती कित्याक जायना ती, कारण युती जावची म्हणून सुरवातीच्यान विजय सरदेसाय हो स्पश्ट आशिल्लो. गोवा फॉरवर्ड हाणें सुरवात ही खरी जाल्यार अलायन्साची सुरवात, ग्रँड अलायन्साची चर्चा आनी ग्रँड अलायन्साच्या माध्यमांतल्यान 3 पक्ष तरी सुरवातीक एकठांय हाडपाचे सगळे यत्न हे विजय सरदेसायान सुरवातीक केले. मनोज परब हाचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी गोवा फॉरवर्ड हे 2 भिन्न टोकां. दोगांची धोरणां वेगळीं, दोगांची राजकीय जे कितें एक मत आसा तें वेगळें आसा, तांचे सगळेच आयडियोलॉजी वेगळी आसा. तरी सुद्दां भाजपाक जर हरयतले जाल्यार विरोधक एकठांय येवपाक जाय, सगळे तरेचे मतभेद कडेक दवरुपाक जाय आनी एक गोल निश्चित जावपाक जाय की भाजपाक हरोवप. ते हातूंतल्यान विजयान मनोज परबाक लागीं हाडलो, ताच्या बरोबर चर्चा केली, ताच्या बरोबर ताणें एक कार्यक्रमय केलो फातोर्ड्या
आनी हे सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी एकठांय येता अशें दिसता आसतना काँग्रेस खंय तरी खरें ताणें लीड घेवपाक जाय आशिल्लें ह्या सगळ्या हातूंत. तो खंय तरी फाटीं रावता काय कितें अशें एक दिसून आयलां. युरी आलेमांव आपले परीन प्रयत्न करतालो. तोचोय आवाज आतां खंय आयकपाक मेळना. तो ओगी कित्याक आसा? ताचें चलना काय कितें? ताचें कोण आयकना काय कितें? कारण प्रत्येक वेळा ताणें सांगलां की अलायन्स जाय. अलायन्स केल्या शिवाय आमकां गत्यंतर ना हें युरी आलेमांवान सुरवातीकच स्पश्टपणान सांगलां. मागीर ताचें कोण आयकना काय कितें? लिडरशीप मेरेन ताचें म्हणणें पावना काय कितें? जी दिल्लींत बशिल्ली लिडरशीप आसा किंवा जे थंयच्यान AICCचे हांगचे हे म्हणून ऑब्जर्वर म्हणून जे येता तांचे मेरेन सगळ्यो गोश्टी स्पश्टपणान पावना काय कितें? हांगची जी ग्रावंड रियलिटी आसा ती तांकां खबर ना काय कितें? असो एकूण प्रश्न निर्माण जाता. रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आपले 12 कॅन्डिडेट जाहीर केले. आयज तांणी फॉर्मांय भरलीं कितलेशेच कॅन्डिडेटाची. तिसवाडीचे 3 कॅन्डिडेटाची फॉर्मां आयज भरलीं विरेश बोरकार हांच्या उपस्थितींत. बार्देसांत मनोज परबाच्या उपस्थितींत फॉर्म काही कॅन्डिडेटांनी भरले. 12 कॅन्डिडेट जेन्ना डिक्लेअर जाले तेन्ना खंय तरी प्रश्न तांकां विचारले गेले तर तांणी परस्पर 12 कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले अशें म्हणून काँग्रेस लिडरशिपीन सांगलें. पूण एल्टन डिकॉस्टाचें म्हणणें अशें की तांकां म्हणजे जे बेजीक सुरवातीक एक जे डिस्कशन जाल्लें तातूंत 12 सीट हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साक दिवपाचें निश्चित जाल्लें, स्पश्ट जाल्लें हें आपूण सांगता कित्याक आपूण आशिल्लो. आय वॉज पार्ट ऑफ दॅट मिटींग अशें ताणें सांगलां. मागीर कोण ह्या सगळ्या हातूंत एक पाचर मारपाचें काम कोण करता? कोणाक अलायन्स जाल्लें नाका? कोणाक विरोधक हे कमकुवत जाल्ले कोणाक जाय? कोण हें सगळें घडोवन हाडटा असो एक प्रश्न आतां सगळेच विचारपाक लागले आनी त्या प्रश्नाची सद्या तरी कोणा कडेन जाप ना. गोवा फॉरवर्डान जेन्ना ताच्या लक्षांत आयलें की खंय तरी एक जाय तशें मना सारके गजाली जायना, ताणें आपल्या परीन आपलें काम स्टार्ट केलें. ताणें कॅन्डिडेटी डिक्लेअर केले. आतां अशा परिस्थितींत कोणी म्हणूंक शकता की तुमी परस्पर तुमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर कशे केले? झेडपी इलेक्शन हें लागीं पावलें आनी ताची कार्यक्रम पत्रिकाय तयार जाली. म्हणजे इलेक्शन कमिशनान ती ताचें टायम टेबल डिक्लेअर केलें. अशें आसतना काँग्रेस एक टायम काडटा. हे सबबी सकयल जर बाकीच्या पार्टींनी आपले कॅन्डिडेट जर डिक्लेअर केले जाल्यार तातूंत कितें चुकलें? ते म्हणटा की आमचे आतां ते ऑब्जर्वर कोण येवपाचे आसा तांच्या उपस्थितीन आमी फायनल कॉल घेतले. उमेदवारी भरपाचे म्हणजे उमेदवारी अर्ज भरपाचे सुरू जाले त्या दिसा मेरेन जेन्ना तुमचें सारकें डिसिजन जायना, पयलीं सुरवातीचे एक लिस्ट काँग्रेसीन पयलींच डिक्लेअर केलां. आतां तें जेन्ना डिक्लेअर केलें तेन्नाय रेव्होल्युशनरी गोवन्सान प्रश्न विचारिल्लो. आमचे जेन्ना अलायन्साचे टॉक्स चालू आसा काँग्रेसीन परस्पर सीट डिक्लेअर कशें केले? ताचेर जाप म्हणून अमित पाटकर सांगता की त्या जागांचेर डिस्कशनच नाशिल्लें म्हणून आमी डिक्लेअर केलें. आतां अलायन्साचें जेन्ना डिस्कशन चलता हें सरसकट गोंयच्या 50 मतदारसंघाची चर्चा अशें एक सादारण सगळेच गृहीत धरता जाल्यार ते सगळे जे बाकीचे अलायन्स पार्टनर्स आसा तांकां विश्वासांत घेनासतना लिस्टां जाहीर कशी जाता? सो एक लिस्ट एकट्यान जाहीर करता, दुसऱ्यान आपले लिस्ट जाहीर केले, तिसऱ्यान आपले लिस्ट जाहीर केले. आनी असो जेन्ना वेळ काडूपणा जेन्ना जाता तेन्ना पक्ष हे मोकळे आसता कारण तांकां सर्वायवल ऑफ फिटेस्ट हे जे एक हें आसा म्हण आसा ते सगळ्यांकच लागू पडटा. प्रत्येक जाणाक हांगा सर्वायव जावपाक जाय, टिकून रावपाक जाय. ताका लागून राजकारण आपआपले परीन प्रत्येक जाण फुडें व्हरपाचो यत्न करता. कितें चल्लां गोंयांत? गोंय सद्या ज्या परिस्थितींतल्यान वता आनी खास करून गोंयची जनता म्हणजे जेन्ना सुरवातीक अलायन्साची जेन्ना ते एकठांय येवपाची किंवा चर्चा तांची जेन्ना सुरू जाली लोकांनी म्हणलें की गरज आसा, अलायन्स जावपाची गरज आसा, ग्रँड अलायन्स हें जावंक जाय. आनी जेन्ना तें सुरू जालें तेन्ना लोकांनी एक निश्वास सोडलो की खंय तरी आतां एक पॉलिटिकली विरोधक एकठांय येता. हें बरें चित्र. जे राजकीय विश्लेशक आसा तांचें म्हणणें आशिल्लें की विरोधक एकठांय आयल्या शिवाय कांयच जावचें ना.
पूण विरोधक एकठांय येता येता अशी मदल्यान जी एक हें मारपाचें जें काम चलता तें कोण करता नेमको आनी कित्याक करता. ब्लॉक लेवल हाजे कार्यकर्त्यांक काँग्रेस हावसांत घुसोवन तांचे जेन्ना ते विरोध करता म्हणून आमी तें करूंक शकना अशे तरेन जेन्ना लिडर जेन्ना स्टँड घेता प्रत्येक कडेन अशेंच जातलें मागीर. हो ब्लॅकमेलिंगाचो प्रकार आसा. ते कार्यकर्ते जेन्ना पक्षाची ध्येय धोरणां ठरयता तेन्ना पक्षाक म्हाका दिसता अशा पक्षाक तशें खूब बरो फ्युचर आसा अशें दिसना. आनी लिडरशीप ही कित्या खातीर आसता नेमणें सगळ्यांचें आयकप, आयकावे जनाचे करावे मनाचे म्हणजे एकट्याच्या मनाचें न्ही. जो कोर ग्रूप आसा तांणी तें ठरप प्रत्येकाचें आयकप. आनी तुमी प्रत्येक जर 4 लोक येवन जेन्ना सांगता नाका अलायन्स नाका, आतां खंयचे बेसीसचेर अलायन्स नाका ते लोक सांगता हाचोय विचार जावपाक जाय. अलायन्स करपा फाटल्यान एक व्यापक एक त्या फाटले एक हें आसा, विचार आसा. तो विचार कार्यकर्त्यांक पटोवन कोणें सांगप की बाबा हे खातीर आमी एकठांय येवपाची गरज आसा. त्या कार्यकर्त्याचो स्वताचो इंट्रस्ट आसतलो, ताका इलेक्शन स्वता लडोवपाचें आसतलें झडपीचें, म्हणून तो 4 लोक जमयता आनी तो काँग्रेस हावसांत घुसता. अशा लोकांचें कितले मेरेन लिडरशिपीन आयकप हो सुद्दां एक प्रश्न आसा. सो आतां अशे स्टेजीचेर पावला की झडपीचे इलेक्शनाची सगळी प्रक्रिया नेटान आतां सुरू जाल्या. आतां अलायन्साचे टॉक्स हे लिटररी आतां अशक्य जाल्या कारण कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाले. आनी आतां समजा जर कितें अशें आमी अलायन्स करुया म्हणून सुद्दां जर काँग्रेसीन एक भुमिका घेतली जाल्यार सुद्दां आतां अलायन्स करप हें महाकठीण आसा. एक तरी सुरवातीच्यानच झडपी इलेक्शन ह्या अलायन्साच्यान विरोधकांनी कडेक दवरपाक जाय आशिल्लें समजा जर कितें अडचणी आसा जाल्यार. आनी मागीर विधानसभा निवडणुकेच्या वेळार सगळ्यांनी पूर्ण ताकतीन देंवपाक जाय आशिल्लें. तर तुमची सुरवातच जेन्ना अशी कमकुवत जाता तेन्ना फुडें कितें जातलें. अलायन्स जर झडपीचें अडचणीचें ठरता आनी खुबदां अशीं जीं बारीक इलेक्शनां आसता, पंचायत इलेक्शन आसूं, म्युनिसिपल इलेक्शन आसूं, जिल्ला पंचायत इलेक्शन आसूं, थंय समजा जर अडचणी येता कारण कार्यकर्ते हे तेच अनेक म्हणजे पक्षांचे कार्यकर्तेच कॅन्डिडेट आसता खुबदां. 1 आसता, 2 आसता, 4 आसता, 5 आसता आनी तांकां तातूंतले एकट्याक मेळटकच 4 जेन्ना नाराज जाता अशी जेन्ना सिच्युएशन आसा तेन्ना एक डिसिजन घेवपाचो एक प्रोरोगेटीव हो लिडरशिपीक आसपाक जाय आनी लिडरशिपीन तो घेवंक जाय. ह्या प्रकरणांत हे ग्रँड अलायन्स जाका म्हणटा तातूंत लिडरशीप ही कमकुवत थरल्या, मॅच्युअर ती पुराय ना जाय तशी. आनी खंय तरी पक्षाचें एक व्यापक भलें जाका म्हणटा एक बरें पक्षाचें जावपाक जाय असो जो एक विचार आसपाक जाय तो लिडर कितले करता हे विशीं आतां दुबाव लोकांच्या मनांत उपर आसपाक लागला. अलायन्स जावचें ना हें जवळपास निश्चित जालां. खंय तरी जालें जाल्यार आतां काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांचे मदीं थोडें अंडरस्टँडींग जावपाक शकता. आतां तें खंयच्या लेवलाचेर जातलें हें अजून स्पश्ट ना. पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या सगळ्या हातूंत येतलो काय कितें आनी आयलो जाल्यार आतां तो कसो येतलो. कारण ऑलरेडी काम सुरू जालां, कार्यकर्ते देंवल्या फिल्डांत आनी ते काम करपाक लागल्या, ते प्रचार करपाक लागल्या आनी आतां इतलो लेट सगळें जाल्या उपरांत तांकां कन्विन्स कशें करप हो सुद्दां एक प्रश्न निर्माण जातलो. अलायन्स हें खूब अडचणीच्या हातून आसा परिस्थितीन. असो ह्या पयलीं आमी एक एपिसोड केल्लो आनी तातूंत आमी स्पश्टपणान सांगिल्लें की खंय तरी एक विश्वास एकामेकाचेर दवरपाचें जें हें आसा तो कमी पडटा, एक मॅच्युरिटी कमी पडटा. ताका लागून अलायन्स अडचणींत आयलां, ग्रँड अलायन्स अडचणींत आयलां अशें आमी पयलीं स्पश्ट केल्लें 8 दिसां पयलीं. आयज परिस्थिती जवळपास तशीच आसा आनी सगळे लोक ह्या सगळ्या हातून नाराज लोक जाल्या. कारण लोकांक मना पासून दिसतालें की कितें तरी आतां जावपाक जाय. गोंय जर वाचयतलें जाल्यार जशें एल्टन डिकॉस्टान सांगलां आनी खुबशे राजकीय फुडारी, सामाजीक कार्यकर्ते सगळेच आतां सांगपाक लागल्या की खंय तरी सरकारी पक्षाक एक धक्को लागपाची गरज आसा. ताका लागून विरोधक स्ट्रॉंग जावपाक जाय. पूण ते विरोधक स्ट्रॉंग जावपाचे ऐवजी बारीक सारीक राजकारणांत ते इतले घुस्पल्या तातूंत पक्षाचे हितूय ते विसरल्या
आणि खंय तरी ह्या हातून भायलो कोण तरी ह्या सगळ्या प्रक्रियेत कंट्रोल करता काय कितें कितें प्रक्रिया कंट्रोल करता काय कितें असो दुबाव आतां लोकांक येवपाक लागला. येवपी दिसांनी आनी कांय गजाली स्पश्ट जातल्यो. आमी जेच विचार तुमकां सांगल्या ते जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आणि आमचो चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली म्हणजे ग्रँड अलायन्स हो जातलो जावचो ना, ताची कितें गरज आसा, कोण ताका जबाबदार आसा, ही जी मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सान निश्चितपणान नोंदया. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.